नमस्कार. सध्या आम्ही करंजले तालेगांव हांगासर आज सकाळी हांगासर ह्या कॉलनीकडे एक असॉल्ट झालो. 25 वर्साच्या भुरग्याचेर एक बाटली जी बियरची बाटली आणि सुरी दाखवून असॉल्ट झालो. जी बियरची बाटली तेजे तकलेर मारल्या कारणान तो इंजर्ड झालो आणि तेजे उपरांत ताका GMCन शिफ्ट केलो आनी आतां जर पळयत जाल्यार तेजे उपरांत जे पणजे पुलीस हेचेर तपास करता. हे 4 लोक कोण येयल्ले ताका मारपाक आनी कित्याक लागून मारपाक येयला हे तपास करता. आनी म्हाजेच फाटल्यान तुमी सद्या पळयता फॉरेन्सीक टीम जी हांगासर येयलेली आसा ती आतां बॉटल्स आनी कितें कितें मेळटा ते इन्स्पेक्शन करता आनी तेजे उपरांत ते फॉरेन्सीक टीम इन्स्पेक्ट करून तेजे उपरांत कितें रिपोर्ट येतली ती पुलीस स्टेशनाक कळयतली. आतां सद्या तर जी अपडेट आसा इतलीच आसा. अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.